सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. खोस भोगता तुमच्या हांगा माणसोबरांच्या वतीन कलांकन हांगासर उबो रावपाक. इश्टानो, हे फिल्म अस्मिताय सकाळी हांव आनी एरिक बाब हे काणये बाबतीन उलयताले. This is going to be in history. इतिहास घडता, इतिहास घडता हे फिल्म. नाचोया कुंपासाराच्या डायरेक्टराक हांवें सांगलेलें, Nachoya Kumpasar is going to create history आनी तांणी हिस्ट्री क्रिएट केली. This is going to be the second movie. नम मुवी आमचें हातूंत फकत लव स्टोरी ना, not only love story, it's a story about our generation. आमी खंय तान खंय पावले, कोंकणीक खंय तान खंय गेली, खंय उरली, खंय आसा आनी खंय पावतली ह्या फिल्मांतल्यान आमकां कळून येतलें. तर एक विनंती, ह्या फिल्माक जाता तितलो तेंको दिवचो. आमचे कडल्यान, म्हजे कडल्यान कसलोय तेंको जाय, I am there. एक फोन मार, I am here. इश्टानो, हांवें 27 फिल्मांनी काम केलें. एक हिंदी, 2 मराठी आनी हेर सगळी कोंकणी. पूण मंगळूरच्या सगळ्या फिल्मान, 4 फिल्मान आमी काम केलां एज अ कॉमेडियन. पूण गोंयच्या फिल्मांनी हांवें काम केलां एज अ सिरियस आर्टिस्ट. म्हणजे अशे कलाकार असो आसूंक जाय की खंयचीय भुमिका करपाक तयार आसपाक जाय. एरीक बाबान सांगलां, ह्या फिल्मांत गेस्ट एपिरियन्स आसा, तोवूय रोल बरो करून दाखयता. तर इश्टानो, हो मोग आनी मोग पास तुमी कोंकणीक दिला, तो दितले म्हणून आशेता. आनी एरीक बाब, तुजी भलायकी मातशी बरी ना, पूण आमी कलाकार भलायकाची चिंतिना. आमचें काम आनी कला पयलीं. देव बरें करूं.